मंदिरात तुझ्या येता सोम्या निर्मळ बलिदान पेटयता पातकामचे सोम्या मिरता ओडा मोडान तुका लगता सुकोन गेल्यो शेल्यो आमी सरसावनासा तुझ्या आदाराचे सोम्या पातेवनासा भक्तीन तुझे लागी सोम्या आमी आयल्या सर्वेस्परा देवा तुझो आधार माता त्या काळजान मंदिरान तुझ्या येता सोम्या निर्मळ बलिदान भेटयता पतकामचे सोम्या मिरता पोडा मोडा तुका लब्धता पेची पुता पोरी आमी पोयस गेलेल्या तुझे कुरपेन तुझे दय हांगा संभल्या आणि केदीस तुझे तावन पयस सरनाशे तुझी सरसाय आमकां दी म्हूण सोम्या म्हाका काळजान मंदिरान तुझ्या येता सोम्या निर्मळ बलिदान भेटयता पातकामचे सोम्या मिरता पोडा मोडा तुका लब्धता बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावें आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्रात्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसून तुमचे सहे आसो. क्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, आमी हर एका सोनवारा ह्या रितीर मंदिरांत व्हड्या संख्यान सांगाता जमता आनी वर्साचे 12 म्हयने सुखान आसतना आमी हेच जेजू लागीं मागोवंक हांगासर येता. ह्या वेळा प्रत्येक तरान आमकां एक संगत आमच्या मोतीन दवरूंक आसा. आमी हर एक कोटी मागतना देव आमचे मागणे आयकता गे या ना म्हणून आयच्या पयल्या वचपांत आमी आयकता जो मनीस कलतो जावन आसा, जो मनीस कश्टान आसा या दुखान आसा, तो जेतना ताचे ताळे देवा लागीं उबारता, देव ताचे मागणे आयकता आनी ताचे कान तो दंपिना. बगार जे कितें तो मनीस इसारता ते सगळे देव ताका दिता. आमी हांगासर रेतीर मंदिरांत येदो अड्डे जोडसन जाली म्हजी आनी पाद्राबाची आनी अशें जायते फावटी आमी जायत्या जाणांक आपल्या जिविताची तेस्तमनी दिवच्या विशयांत आयकलां. आमी चिंतचे आसा देव कितल्या जाणांक कितले वांटेन दिता म्हणून, पूण जेन्ना तांचे जिवीत आमी आयकता आमकांच आमी पळयता आमचो भावार्थ चडता. आमी जायते फावटी आमचे तावन तुमचो भावार्थ चडना, बगार जायते फावटी तुमच्या भावार्थ तावन आमचो भावार्थ चडता. आनी देवाचें काम करूंक आमकां व्हड उमेद आनी उर्बा भोगता. आनी एक संगत आमकां खात्री जावन आसा की देव अजुनूय आपलें काम करीत आसा. आनी हेच खातीर आज ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागया प्रत्येक तरान देव आमकां जायतें इसारलें दिता आनी जें कितें आमच्या जिविताक गरजेचें आसा तें सगळें दिता. ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार प्रत्येक तरान आमी मागया आमच्या गरजे पासत आनी तशेंच आमच्या कुटुंबादारां पासत देव सगळ्यांच्या तें आपली आशिर्वादां घालून जें कितें आमी मागता तें आमकां दिव म्हणून प्रत्येक तरान आमी मागया. आनी जर आमी पातकां गेल्यांत आनी पातकांत आसा तर ह्या पातकांचे भोगसणे ह्या वेळार जेजू तावन आमी मागया. सांगात आमी म्हणया, हांव पातकी सरपददार देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उसारून वायट धरून आनी बरें सरून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. हे पासून बगेव सदांच हांव मरे सगळ्या देवतां आनी भक्तां आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सुरेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सरपदवेदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सत्साच्या जिविताक पावूं. आमेन.
krutker, Somiaka krutker, Kristaka krutker, Kristaka krutker, Somiaka krutker, Somiaka krutker. ताल्या पेटून महिमा देवा महिस्वर्गी आणि शांतिकाच्या इष्ट संसारी सर्वेस्पोरा देवा सर्गीच्या राया सर्वोद्वेदा देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिल वासा तुझ्या थोर वैभवापासून आम्ही तुका वाकणता सोमिया जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्या पुता सोमिया देवा देवाचे शेणये तू संसाराचे पाप काढताय आमची काकृत कर तू बापाच्या उजव्यात बसलाय आमची मागणी मानून घे की त्या पवित्र आत्म्यान सांगाती देवा बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तू गोविंद एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर प्रार्थुया सर्व पदवीदार आणि ससनाच्या देवा आमचो भावार्थ भरोसो आणि मोग सडय आणि तुवें बसयलाय ते जोडूंक आमकां फौसांच्याक तूं फरमायताय तसो मोग आमच्या काळजांनी पेटय हे आमी मागता आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू ख्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे चवें पवित्र आत्म्याच्या एकवटांची येता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना आमेन. कलत्या मनशाचे मागणे खूप पिंजून वयर सरता सिराकाच्या पुस्तकांतले वसाप सर्वेस्फोर नीतीदार आणि तो पक्षपात करिना दुबळ्या विरोध तो कोणायचो पक्ष घेना अन्याय जाल्ल्या मनशाचे मागणे तो आयकता अनाथाचे विनवणेचो तो तिरस्कार करिना विधवीच्या विळापाची बेपर्वा करिना सगळ्या काळजान देवाची सेवा करता तो ताका मानवतालो ताची मागणी कुपाशी पावतली कलत्या मनशाचे प्रार्थन कुपांक तोपता ते आपल्या शेवटाक पावसर विशेव घेवचे ना महोन्नत जाप दिसर आणि प्रामाणिक मनशाक नीत करून दिवन आपलो निर्णय उसारीसर ते वगे रावचे ना आणि सर्वस्पोर गळाई करचो ना देवाचे उतार हे देवाचे उडुपकार कष्टांतल्यान पोटल्यान उलो मारलो आणि सर्वेस्पोरान ताका साप दिली कष्टांतल्यान पोटल्यान उलो मारलो आणि सर्वेस्पोरान ताका साप दिली सर्वेस्पोरा
हांव सदांच दीन वाचतलो ताची वाकण स्तुती कळनासतना म्हज्या ओंठाचेर आसतेली सर्वेस्परा वरवीं म्हज्या आत्म्याक ओडवीक मेळटा हे आयकून दुबळ्या धाकट्यांक संतोष कश्टांतल्यान ओडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्पोरान ताका साथ दिली सर्वेस्पोर कोट्या मनशांक पाठ करता संवसारांत तांचो उगडास आळवण सोडता नितीवंतचे बोबे सर्वेस्पोर कान दिता आनी तांकां सर्वै कश्टांवारांतली निवारता कश्टांतल्यान ओडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्पोरान ताका साथ दिली कधी दुखीन भरवतल्यांक सोमी लागीं सासा बरवसो खणलेल्यांक हात दिवन तो उखलता आपल्या सेवकांचो जीव सर्वेस्पोराकता ताच्या गोपान आसरो सोदतल्यांक तो केदीस शिक्षा लावचो ना श्रेष्ठांतल्यान ओडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्पोरान ताका साथ दिली कश्टांतल्यान ओडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्पोरान ताका साथ दिली दुसरें वसाप सांत पावलून तिमोथीक बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांतलें वसाप मोगाच्या पुता हांव आतां म्हाका बालीक कसो भेटोवच्या स्थितीर पावलां हांवें वेसो वेळ लागीं पावला म्हजें झूज हांव बरें झुजलां शेवट पर्यान म्हजी धांव हांव धांवलां म्हजो भवार्थ हांवें सांबाळ्ळा आतां नितीवंतपणाचो मुकुट म्हाका तयार दवरलेलो आसा हो मुकुट नितीचो मनसुबेदार म्हणटात तो सोमी त्या निमाण्या दिसा म्हाका दितलो म्हाका मात्र न्हय ताच्या येण्याक आत्रेगून आसलेल्या समेस्तांकीय तो दितलो म्हाका पयले फावटी तणकेक उबो केल्ल्या वेळार खणूच म्हजे पक्षाक रावलो ना सक्तांनी म्हाका सांडून घालो म्हजे खातीर हाचे खातीर हांव तांकां गुन्यांवकार करिना जावं पूण सोमी म्हजे बगलेनच रावलो आनी ताणेंच म्हाका घटाय दिली देखून हेर जातीच्यांनी कान दिशे म्हजे मारिफात सुवार्थ संपूर्ण तरान प्रगट जाली अशें सिंहाच्या घसांतलो हांव बचाव जालो सर वायटांतलो आनीकय सोमी म्हाका निवारतलो आनी आपल्या सर्गीच्या राज्यांत शाबेत व्हरून पायतलो ताका ससनाच्या ससनाक महिमा जावं आमेन देवाचें उतार हें सर्वेस्पोराक जय जय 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 क्रिस्तातय सगळो संसार देवान आपणा लागीं राजी जायसो केला ही बरी खबर परगटचे मुनियरपण आमचे ताब्यान ताणें सोड दिला सर्वेस्पोराक जय जय सर्वेस्पोराक जय जय सर्वेस्पोराक जय जय सर्वेस्पोर तुमचे सवय आसो तुमचे सवय आसो सांग लोका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता
महिमा तुका येसुया. आपण नीतिवंत म्हूण चिंतून आपणाचेर सपात येवन आसलेल्या आनी हेरांची बेपरवा करतेल्या थोड्यांक जेजून ही ओपार सांगली. एक फावटी 2 जण मागणें करूंक म्हणून वयर देवळा गेले. तांचे मदलो एकलो फारिजेव आनी एकलो सुंकाकार. फारिजेव नीट उबो रावन आपणा इतल्याक अशें मागणें करी लागलो, देवा, हांव हेर मनशां बरी लुटकार, अन्यायगार, प्रद्वारी न्हय. देखून हांव तुका अर्घ दितां. हप्त्यांत 2 फावटी हांव उपास करतां आनी सगळ्या म्हज्या आदायांतलो 10तलो 1 वांटो फारीक करतां. पूण तो सुंकागार पयस रावन आपले दिश्ट सयत सरकाक उबारूंक धैर्य घेनासतना फकत आपलें हृदय बोडोवन म्हणालो, देवा, म्हजी पातकाची कागोत कर. उपरांत जेजू म्हणालो, हांव तुमकां सांगतां, हो मनीस देवाक मानवलो जावन आपल्या घरा पाटींग गेलो, पूण तो फारिजेव ताका मानवलो ना. कित्याक आपणाकच अर्थ करता ताका देव खालतो करतलो आनी आपणाकच खालतो करता ताका देव अर्थ करतलो. देवाचे उतर हे वखणी तुका क्रिस्ता. समेत म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, जायते फावटी आमी जें कितें पळयता त्या संगतीक पत्त येता आनी जेन्ना आमकां कितेंय जाय जें आमच्या दोळ्यांक बरें दिसता तें आमी घेता. जावं बरो तुमी मार्केटीक वेतात, जें कितें तुमच्या दोळ्यांक बरें दिसता तें तुमी घेतात. एक दाखलो तुमच्या मुखार दवरून तर, जर हांव तुमच्या मुखार 2 उकडलेले बटाटे आनी तशेंच 1 पॅकेट चिप्स दवरीन तर तुमी खंयचें विंचतात? चिप्स विंचतात. कित्याक? ते पळोवंक बरे खाताना करकुरू जातात आनी टेस्टी आसात. पूण हे उकडलेले बटाट्यांक मीठ सयत सुमागाट वचोंक ना. आनी जेन्ना आमी जें कितें पळयता तेंच आमी विंचता. आमी ल्हान आसतना आमच्या आवय बापायनी फेस्ता वेळार इडल्याची ताट्टी धुवन दवरचें आसलें आनी जेन्ना ती ताट्टी धुवन दवरतना भुरग्यांक व्हरतो संतोष भोगता. कित्याक इडले आमकां हर एक फावटी मेळनातले आनी फेस्ताच्या वेळार मात्र आवय बापाय इडले करचे आसले. आनी अशें आसता ती इडलेची ताट्टी सुकोत घालतना भुरग्यांक व्हडलो संतोष भोगता, फाल्यां फेस्त आमची मम्मी बाप्पा इडले करतात म्हणून. पूण आज ह्या काळार भुरग्यांक तुमी इडले दितात जाल्यार ते कितें करतात? तांच्या मुस्कारार काळबोण पडटा. जायजे जाल्यार तूं सुका हांव म्हणी खायना म्हणटात. तर ह्याच इडल्यांक आमी कितें करता? जर इडले आनी केक तुमच्या भुरग्यां मुखार दवरतात तर ते खंयचे विंचतात? केक विंचतात. सगळीं भुरगीं केक विंचतात. कित्याक? खावंक ती रुचीक आनी तशेंच पळोवंक ती सोबायेची आनी हेच खातीर आमी ती केक विंचता. जर ह्याच इडलेक तुमी बरें चॉकलेट कोटींग घालना, ताका टॉपिंग घालना, चेरी एक वयर दवरून त्या भुरग्याक दिशात तर भुरगें घेता घेता. कित्याक? डोनट म्हूण चिंतून भुरगें ते इडली घेता आनी ते खावंक सुरू करता आनी तें केल्यार ताका बरें लागता. खालीच इडली दिल्यार भुरगीं खायनात, ताका आमी सडीत टॉपिंग घालून दिल्यार खातात. कित्याक? जें कितें आमी पळयता तें आमी पात येता आनी ताच्या फाटल्यान आमी वेता. हो संवसारच तसोच जावन आसा. जेन्ना आमी कितें दिवंक जाय तें बरें दिसूंक जाय. आमी हेच खातीर बऱ्या संगती वयर आकर्शीत जाता. जी संगत आमकां बरी लागना ताचे वयर आकर्शण आमचें उणें आसता आनी ती संगत आमकां नाका, ती वस्त आमकां नाका. आयच्या ह्या संवसारांत तुमी पळोवंक गेल्यार हर एक कंपनी सडीत पयशे खंयच्याक खर्चितात? एडवर्टायजांक खर्चितात. करोडांनी ते पयशे एडवर्टायज करूंक खर्चितात, जायरात दिवंक खर्चितात. कित्याक? तांची कितें वस्त आसा, कितें प्रोडक्ट आसा ते दुसऱ्यांक मेसवा जाय तर तें बरें दिसूंक जाय.
ते बऱ्यान दुसऱ्यांक दाखोवंक जाय आनी हेच खातीर जायतो दुडू ती मनशां ती कंपनी जायरातांक करचितात आनी अशेंच आमी पळयता एक वस्त जर बऱ्या पॅकिंगांत तुमकां येता ती तुमकां पळोवन आनंद भोगता जशेंच एक तोट्यान घालून तुमकां दितात तर तुमकां तितलें बरें लागना आनी हेच खातीर जायतो वेळ आमी पॅकिंग करूंक करसिता शिवाय ती वस्त करूंक हो संवसार सडीत रितीन करसिना आयचो संवसार असो जाला आनी अशें आसता आमकां एक चॅलेंज आसा एक पंथ आव्हान आसा आमी जेजूक ह्या संवसारांत कशें परगट करचें जेजूकी अशेंच बोरींग रितीन परगट केल्यार कितलो लोक जेजू फाटल्यान येतलो कितलो येतलो येवचो ना आयच्या युवजनांक तशेंच आयच्या मनशांक जर आमी जेजूक ह्या संवसारीन परगट करचे तर दिसान दीस नवी नवी विधानां आमी आपणावंक आसात आमी हांगास ह्या रितीर मंदिरांत पळयता आराधनाचें कोपेल आसा आनी ह्याच आराधनाच्या कोपेलाक जायतो लोक आराधन करूंक येता थोडो वेळ मौनपणी करसून थंयसर आसचे जेजूक नमन करून मागणें करूंक थंयसर येता जावंक पुरो एका म्हयन्याक खंय 1000 या 1500 येवंक पुरो हर एक दीस इल्लीशी म्हणून अशें आसता जर आमी हेच सक्रामेंतांत आसल्या जेजूक भायर हाडटा व्हडली सयत गाडी करता व्हडली सयत लायट करता आनी दाबाजो करून बँडांत जेजूक आमी 1 किलोमीटर भोंवन हाडल्यार कितली जाणां येतात एका दिसा 1 या 2000 लोक थंयसर एकठांय जाता आनी हेच खातीर आमी जेजूक ह्या संवसारीन परगट करतना आमी हेंच करूंक आसा जेन्ना आमी आकर्शीत रितीन जेजूक परगट केल्यार जायतीं हेच दाबाज्याक येतात पूण जी मनशां दाबाजो करूंक येतात ती निजाकी जेजू लागीं मागूंक येतात गे हे दुसरें सवाल जावन आसा आमी हेच जेजूक मागणें करूंक त्या मौनपणी आसल्या सक्रामेंतांत त्या कोपेलांत मागता आनी तेन्ना आमचो संबंध सडीत रितीन उरता पूण उरत्या दाबाजाक आमी लाभ दोवन थंयसर येता तर आमकां हो संबंध सडीत रितीन बाळुना मोगाळ भावनो आनी भयणीनो देव आमकां पळोवंक गेल्यार देव आमचें भायलें आडंबर पळयना आमी कसली नेसण नासता आमी कशें आसा तें पळयना बगार तो पळयता आमचें काळीज आमच्या काळजांत जेजू आसा गे आमच्या काळजांत देवाक एक जागो आसा गे म्हूण तो पळयता मोगाळ भावनो आनी भयणीनो आमी सामुएलाच्या ग्रंथांत पळयता सामुएलाचो ग्रंथ पयलो ग्रंथ अध्याय 16 वळ 7 आमी अशें वाचता सरस्परान सामुएलाक म्हळें ताचें रूप वा ताची उंचाय तूं पळयनाका कित्याक हांवें तसो तिरस्कार केला मनीस पळयता तशें देव पळयना कित्याक मनीस भायलें रूप पळयता पूण सरस्पर काळीज पळयता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया मनीस भायलें रूप पळयता पूण सरस्पर मनशाचें काळीज पळयता आमी जायते फावटी मनशाचें भायलें रूप पळोवन ताची टिका करची आसा ताच्या विशयान उलोवचें आसा पूण देव मनशाचें काळीज पळयता हेच दखलाक मुखार गेल्यार पळयता हेच सामुएल प्रवादीच्या त्या जिवितांत देवान सांगलें वचून एका रायाक तूं ते लाय पूण कोण म्हणून ताका ताणें सांगूंक ना वचून जेसच्या पुतांक तूं मेळ आनी तातूंत एकल्याक हांवें राय जावन विंचलां ताका तूं ते लाय ताणें खंयच्या पुताक म्हूण सांगूंक ना आनी असो सामुएल व्हडल्या उमेदीन थंयसर वेता ताचें घर सोदून वेता आनी थंयसर ताका ताचे पूत जेस्से दाखोवन दिता आनी ह्या वेळार जेस्से ताचो पुताक दाखोवन दिताना पयल्या पुताक पळयल्लेंच सामुएल चिंता हो पळोवंक सोबीत आनी तशेंच धडंग आसा हाकाच देवान विंचला जावंक पुरो आनी ह्या वेळार सामुएल चिंता जावंक पुरो हाकाच देवान विंचला हाकाच हांव ते लायता तर देवाचें उतर येता म्हणटा ताची सोबाय आनी ताची उंचाय तूं पळयनाका कित्याक हांवें तसो तिरस्कार केला अशें दुसऱ्या पुताक जेस्से दाखयता आनी तिसऱ्या पुताकय दाखयता तरी देव कोणाकय विंचना कितल्या पुतांक जेस्सेन दाखयलें कितल्या पुतांक दाखयलें 7 पुतांक जेस्सेन दाखयलें आनी 7 जाणांक देवान विंचूंक ना आनी सामुएल चिंते लागलो हांव खंय चुकोवन दुसऱ्या घरा आयलां गी ना
आनी उपरांत अखरेक तो विचारता तुका इतलेच पूत घे आनी तेन्ना जस्से म्हणटा ना आठवो एकलो आसा आनी तो शेळयांक सरयता आनी तेन्ना तो म्हणटा ताका तूं हांगासर आपोवन हाड आनी तो आयल्या उपरांतच हांव जेवण करतालो आनी ताका ते आपोवन हाडतात कोण जावन आसलो तो दावीद राय दावीद ल्हान भुरगो थंयसर तो येता आनी थंयसर ताका देव म्हणटा होस्स मनीस ह्या होस्स भुरगो इस्रायल पुर्जेक बऱ्या वाटेन चलोवचो आनी तशेंच राय जावन हांवें हाका नेमाक केला मोगाळ भोवन आनी भयणीनो आमच्या जिवितांत जेन्ना आमी पळयता आमकां हेंच पळोवंक मेळटा देव आमचे बायले आडंबर पळयना आमची उंचाय आमची सोबाय पळयना बगार आमचें काळीज तो पळयता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया जर एक सांगूंक आसा आमी एक कंपनी आचरण करता या उक्तावण करता आमी कोणाक त्या कंपनीक विंचता आमी बऱ्या तालंतांत आसल्या बरें शिकप आसल्या एका मनशाक आमी आमच्या कामाक विंचता जावं बरो आमी ताचे विशयांत चडीत जाणा जाता ताचे विशयान जाणा जावंक आमी एक पत्रांत ताचे विशयांत बरोवन हाडूंक सांगता इंग्लिशान आमी ताका सीवी म्हणटा आनी अशेंच एका बऱ्या मनशाक एका तालंतान भरल्या मनशाक आमी आमच्या कंपनींत जागो दिता जर देवान अशें केलें देवाक एका मनशाची गरज आसली आपल्या पुरचेक इजिप्तांतले भायर हाडूंक आनी बसयल्या गांवाक वचोंक आनी ह्या वेळार जायत्या मनशांक थंयसर मुखार आमी देवा मुखार ताणें पळयलां जावंक बरो जर एका बऱ्या मनाच्या मनशाक पातयणीच्या मनशाक एक बलिश्ट मनशाक आनी तशेंच तालंतांनी बरयल्या मनशाक सुस्निकाय आसल्या मनशाक जर देव विंचतो आसलो तर कितें जातें आसलें ताणें कोणाक विंचलें देवान कोणाक विंचलें मोइजेक विंचलें वो मोइजे एकलो कुनिगार जावन आसलो ताचे हात ताणें रक्तांत नडयलेले आनी तशेंच हो मोइजे बलिश्ट न्ही बगार भिवकुरो जावन आसलो उलोवंक सयत ताका सुमाकाट कळीत नातलें आनी अशें आसा तो धांवून गेल्लो एकलो भिवकुरो मनीस आनी असल्या मनशाक देव सांगता तुका हांव एक मुखेली जावन विंचता म्हज्या पुरचेक इजिप्तांतले भायर हाडूंक आनी तेन्ना मोइजे त्या आपोवण्याक कबलात दिना बगार म्हणटा म्हजे थंय जायतें उणें बोण आसा देवा म्हाका उलोवंक सयत कळीत ना हांवें मनशाची खूण केल्या आनी फारो म्हाका लगाड काडूंक पळोवन आसा आनी हेच फारा मुखार आमी कशें वेचें मोगाळ भोवन आनी भयणीनो जर देवान एका बलिश्ट मनशाक विंचलेलें एका तालंतान भरल्या मनशाक विंचलेलें आनी जो मनीस भायल्यान बरो दिसतालो ताका विंचलेलें तर कितें जातें आसलें तो मनीस चिंतो आसलो हांवें म्हजेच सत्तेंत आनी तशेंच म्हज्याच तालंतांत ह्या सगळ्या परचेक भायर हाडला तो देवाक विसरतो आसलो पूण ज्या मनशा थंय तालंतान नातली धैर्य नातलें तो बलिश्ट जावंक नातलो तो एक बरो मनीस नातलो तो चिंता जें कितें हांवें केलां तें म्हजें न्ही बगार देवान म्हजें तें केलां प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया मोगाळ भोवनो न्ही भयणीनो जेजूक 12 शिसांची गरज आसली 12 शिसांक ची गरज आसतना ताच्या मुखार नितीन चलताले बऱ्या मनाचे आनी तशेंच जुदेव समार्थेंत चडीत धार्मीक रितीन साल समकन चलयताले आनी तशेंच बऱ्यान देवाचे उपादेश पाळटाले शिकपी तशेंच तालंतांनी भरलेले जायते आसले ताणें कोणाक विंचलें तालंतानांतल्यांक चडीत जाणवायनांतल्यांक मास्ली धरूंक शिवाय दुसरें कांयच कळीत नातल्यांक सुंदरकारांक आनी तशेंच आतंकवादीक जिजून आपले शीस जावन विंचले हेंच पवित्र पुस्तकाचें उतर जारी जावंक मनीस मनशाची भायली सोबाय पळयता पूण देव मनशाचें काळीज पळयता मुखार भोवन आनी भयणीनो हें देवान अशें कित्याक केलें आमचो सवाल जावन आसा देव अशें कित्याक करता जो मनीस बरो आसा ताकाच कित्याक देव हर एक कोटे विंचना जो मनीस खोटो आसा ताकाय कित्याक देव विंचता देव मनशाचें काळीज पळयता
आमी शेंस कोरिंतकारां बरयल्ल्या पहिल्या पत्रांत अध्याय 1 ओळ 20 आनी 17 20 आनी 9 म्हणसर अशें वाचता. भावानो, तुमकां देवाचें आपोवणें लाभलां खरें, तरी तुमची स्थितीगती चिंतून पळया. संवसार लेखता ते प्रमाणे तुमचे मदें बुद्धवंत जायते नात, समर्थीवंत वा कुळीवंत जायते नात. तरी पूण जणाऱ्यांक लजेक घालच्याक संवसार पिशें म्हूण लागता तें देवान विंचून काडलें. तशेंच बळवंतांक लजेक घालच्याक संवसार असक्त म्हूण लेखता तें देवान विंचून काडलें. तशेंच संवसार कितें उत्तम म्हूण लेखता तें नाश करचे खातीर संवसार कितें हीन म्हूण लेखता वा धिक्कार करता वा कांयच न्हय म्हूण लेखता तें देवान विंचलें. हेच वरवीं कोणी मनशान देवा हुजीर आपली ओडवीक चिंतूंक असाध्य. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. कोणी मनीस देवा मुखार आपली ओडवीक चिंतूंक असाध्य. आनी हेच खातीर मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो, देव एका निर्गतिकाक, एका तालंतांनी भरनातल्या मनशाक, एका असक्त मनशाक तो विंचता. कित्याक तो देवा मुखार आपुणूच व्हरतो म्हूण दाखयनातल्या बरें. हेच खातीर देव मनशाक विंचताना हेंच करता. आज आमी पळोवंक गेल्यार आयच्या वांजलांत आमी एका ओपारी विशयांत आयकल्या. आनी ओपारेंत आमी पळयलें एक फरिजेव आनी तशेंच एक सुंकागार. ह्या संवसारांत, ह्या तांच्या समाजांत फरिजेवाचें स्थान खंयसर आसलें, खंयसर आसलें. सगळ्यांच्याकी वयर आसलें. धार्मीक मनशां पैकी फरिजेवाचें स्थान सगळ्यांच्याकी वयर आसलें. आनी देव ह्या जेजू ह्या दोगांक आमच्या मुखार धाडटा. सुंकागाराचें स्थान खंयसर आसलें, समाजांत सुंकागाराचें स्थान खंयसर आसलें, निमाणें जावन आसलें. आनी जेजू एका उत्तीम मनशाक आनी तशेंच एका निमाण्या मनशाक आमच्या मुखार तो दवरता. एका फरिजेवाक आनी एका शास्त्राक दवरना, या एका शास्त्राक आनी एका रबायक दवरना. बघा, एका फरिजेवाक आनी एका सुंकागाराक आमच्या मुखार दवरता. आनी जर आमी पळोवंक गेल्यार एकलो मनीस भाग्यवान दिसतालो, बरी मुस्तायकी तो न्हेसतालो, देवाचे उतर तो पाळटालो, देवाचे उपदेश ताचे सडीत तो करतालो. आनी ताचे विशयांत संवसार ह्या समाज बरें उलयतले. आनी थंयसर आनीक पळयता हांव एकलो मनीस, ताचे थंय पातक आसलें आनी तो संवसारांत ह्या समाजांत उंचल्या स्थानार नासलो, बगार निमाणो जावन आसलो. आनी थंयसर ताका जेजू थंयसर दवरता. अशें एकलो म्हणटा, देवा लागीं हांवें तें केलां, हांवें हें केलां, सगळें हांवें बरें केलां. तो दुसऱ्या विशयांत सांगता, हांव त्या सुंकागारा बरी ना, हांव उपास करतां. जर देव म्हणटा वर्सांत 1 फावटी उपास कर, हांव हर एका दिसा 2 फावटी उपास करता. जे कितें देव विचारता ताचे सडीत हांव करता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. आमच्या समजणे प्रमाणे फरिजेव एक बरो मनीस जावन आसलो आनी निसायकी तो बरो मनीस जावन आसलो. कित्याक म्हळ्यार एक फरिजेव जायचे तर भोव कश्ट आसात. ल्हानपणांत हांव पवित्र पुस्तकाची जाणवाय ताका आसूंक जाय आनी सगळें पवित्र पुस्तक एकल्यान मेमोरायज करचें, ह्या मतींत दवरूंक जाय. आमी कन्नडांत बायपाटा म्हणटा. सगळें पवित्र पुस्तक एकल्यान आपल्या मतींत जाकोवन दवरूंक जाय. आनी तेन्ना तो कितें जाता, तो एकलो रबाय जाता. रबाय जाल्ल्यानच जर ताका एक फरिजेव जायचे तर ताणें उपरांत शिकोवंक आसा. आनी शिकप मात्र न्हय, ताचें नडतें बरें आसूंक जाय. जर ह्या नडत्यांत कसलोय दुबाव आसा, तो बरी जिणी जियेना, तर ताका फरिजेव जावन ते नेमाक करिनातले. आनी इतलें कश्टाचें जिवीत जावन आसलें एका फरिजेवाचें. आनी एक फरिजेव जावंक 2 वर्सांनी बगार सगळें जिवीत लागतालें. आनी अशें इतले कश्ट काडना, इतलें बरी जिणी जियेवन एकलो मनीस फरिजेव जातालो. जावं बरो आमी फरिजेवा विशयांत वायट चिंता, पूण एक फरिजेव जावंक भोव कश्टाचें जावन आसलें. पूण एका सुंकागारा पळयल्यार सुंकागाराक लोक कित्याक केणटालो, कित्याक म्हळ्यार ते सुदेव जाल्यार ते परक्या देशाच्या राया खातीर काम करताले. ते सुंक वसूल करताले
आनी तशेंच सूख वसूल करतना एक वांटो तांकां तांच्या खातीर दवरूंक परवणगी आसली आनी जेन्ना तांच्या खातीर वांटो दवरूंक आसा तर ते चडीत सूख वसूल करताले कित्याक व्हडलो वांटो तांकां जाय आसलो आनी हेच खातीर लोक तांकां पळयतना चिडटालो आनी रागार जातालो आनी अनेक वांट्यान पळोवंक गेल्यार फरीजेव चलोन आसतना लोक तांच्या मुखार पडून नमस्कार करतालो कित्याक कश्टाचें काम बाबताचें काम आनी अशें आसतना जेजू ह्या दोगां जाणांक थंयसर ह्या ओपारेंत दवरता एकलो व्हडतो मनीस आनी एकलो समाजांत आसलो क्रेसू मनीस आनी थंयसर आमी पळोवंक गेल्यार आमी पळयता कित्याक तो जेजूक ह्या देवाक मानवून आसतना गेलो आमच्या रितीर मंदिरांत जायतीं जाणां येतात मागणें करतात अशें एक दाखलो तुमकां दिवचें तर एक फावटी एक स्त्री रितीर करूंक आयिल्ली आपल्या घोवा सांगाता आनी अशें रजिस्ट्रेशन जाल्ल्या उपरांत ती येवन मेळ्ळी आनी म्हणाली म्हज्या घोवाक कावन्सिलींग करीचें अर्जंट कावन्सिलींग करीचें आनी कावन्सिलींग हांगासर आमी बेगीन करिना 2 दीस राव बाय बुधवारा दिसा कुमसार जाल्या उपरांत आमी कावन्सिलींग करता तितले म्हणसर तूं मागणें कर आनी देव कितें सांगता तें जाणा जा तरी तिका समाधान नातलें रावल्या कडेच तिणें तिच्या घोवा विशयी सांगलें हो मनीस जायतो सोरोप येता आनी हाका नाका जाल्ले सवय आसात एक जबाबदारी सयत ह्या मनशाक ना हाका रेतीरेक हाडूंक सयत भोव कश्टाचें जावन आसलें हांवें हाका व्हड ह्या रेतीर मंदिराक हाडलां आनी जायतीं निभाव तो सोदतालो एक दीस पोट दूख सुरू जाल्यार ताका पाड दूख सुरू जाताली हर एक दीस एक ना एक नीब सोदून तो रेतीरेक येना म्हणून बसलो ताचें कांयच आयकनासतना हांवें ताका रेतीरेक व्हरून हाडलें कुमसार तो जिणयंत जावंक ना म्हजी एकच आशा आसा की हो मनीस मेल्ल्या उपरांत हाचो आत्मो येमकोळान तो वेच्या बदलाक सर्गार वचूंक आसा आनी हेच एका आशेन हांवें म्हज्या घोवाक रेतीरेक हाडलां प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया उरती आशा आसली ह्या स्त्रियेची इतलेंच आयकून हांवें म्हळें आतां रेतीर कर पूण रेतीर करतना तुज्या घोवा खातीर प्रत्येक तरान माग सगळी रेतीर तुज्या घोवा खातीर माग बरो जातालो रेतीर आराम जाली रेतीर आराम जालेंच शिकोवन दितना हर एक फावटी हांवें पळयलें ही दोगां जाणां सांगाता बसनातलीं जायते फावटी घोव बायलां सांगाता बसतात रेतीरेक पूण ही दोगांय सांगाता बसनातलीं पूण कितें करतलें घोव तिसऱ्या लायनीर बसल्यार बायल खंय बसतले बायल चवथ्या 5व्या लायनीर बसताली हर एक फावटी हांवें एक संगत पळयल्या जेन्ना घोव मुखल्या बंकार बसता ती फाटल्यान बसताले आनी केदींच बायल घोवाच्या मुखल्यान बसनातली पळोवंक अजाप जालें कित्याक म्हणून पूण एक संगत समजली जेन्ना हर एक फावटी आमी शिकोवन दिताले हे पातका विशयी सांगताले वायट सवय विशयी सांगताले तेन्ना ती स्त्री वांकड्या दोळ्यान आपल्या घोवाकच पळयताली हे पाद्रबान सांगचें तुका म्हाका न्ही वयगी न्ही जायते फावटी आमी पाद्रबांचो शर्माव आमच्या खातीर आयकना आमच्या घरांत आशिल्ल्या आमच्या घोवा खातीर या बायले खातीर कोण मिसाक वचना कुमसार जायना तांच्या खातीर आमी आयकता आनी सगळो शर्माव आयकल्या उपरांत घरा वचून पाद्रबानास तुकाच अशें सांगलें वयगी न्ही जायते फावटी आमी शर्माव दुसऱ्यां खातीर आयकता हिणें तशेंच केलें सगळी रितीर जाली रितीर जाल्ल्यानच कावन्सिलिंगाक येयलीं सगळें जालें पूण अखेरेक ती त्याच बेजारायन आयली आनी म्हणाली हो दादलो पयलीं आसल्या बरीच आसा कांय बदलो ना हांवें चिंतलें तो कुमसारा गेला तो कुमसाराकी वचना आतां म्हणटा रितीर जाली तूं घरा वचूं म्हाका इल्लें काम आसा खंयचें काम म्हाका कळीत आसा खंयचें काम म्हणून ताच्या हातांत 1000 रुपये पुतान दिल्लो आसा आतां तो सीदा खंय वेतालो गाडांगा वेतालो 5 दीस तो सोरोप येनासतना पिसो जाल्यार बरी आसा सगळें भाडें तो एका दिसा काडटालो हो म्हजो घोव बरो जावना मुगाळ भोंवनो न्ही भयणीनो हांवें त्या स्त्रीये लागीं विचारलें तुवें रितीरे वेळार कितें केलें आनी ती मौन आसली पळोवंक गेल्या कितें केलें तिणें तिच्या घोवा खातीर मागोवंक नातलें हर एक फावटी चिंतलें म्हजो घोव वायट आनी हांव बरी हांवें सगळें बरें केलां पूण म्हज्या घोवान सगळें वायट केलां जायते फावटी आमी पळयता आमी दुसऱ्या विशयांत केणटा ही स्त्री ह्या स्त्रियेन कसली सूख करूंक ना
तिचे चिंता बरें आसलें, म्हजें कुटुंब बरें जायचें, म्हज्या गोवान बरें जायचें, गोवाचो आत्मो सर्गार वचचें म्हण ताची आशा आसली. पूण जालें कितें? जालें दुसऱ्यांच. तिने तिकाच बरें म्हूण सांगलें आनी दुसऱ्याक केणलें. असलें मागणें जायते फावटी देव आयकना. मुखार भोवनो आनी भयणीनो, आज जेजू एका फरिजेवाक आनी एका सुंकांगाराक दाखयता. जायते फावटी आमी फरिजेवाचे जागो घेता. जावंक पुरो तुमी रितीर घेतात आनी चिंतात हर एक हप्त्यान तुमी रितीर करतात आनी तशेंच जायते मागणे करतात. तुमकां डिरेक्ट तिकेट सरकार जेजू दितलो म्हणून. जावंक पुरो जायत्यांक हेंच दिता. जायतीं तुमी रितीर करतात, जायत्यांक अशें घडटा. पूण थोडे फावटी आमी दुसऱ्यांक केणल्यार दुसरी वायट आनी आमी बरी म्हळ्यार तसले मागणे देवाक मानवना. आनी हेच खातीर जेजू म्हणटा फारिजेव आनी सुंकांगारा मदें एकलो देवाक मानवन संतोशान घरा गेलो, आनीक देवाक मानवन आसतना तो घरा गेलो. आनी अशेंच आज पळोवंक गेल्यार आमी पळयता हे सुंकांगारा मदें आनी फारिजेवा मदें जेजू कितें सांगूंक आशेता. पयले सुवातेर हांव 3 संगती तुमच्या मुखार दवरता. पयले सुवातेर थंयसर 2 जाण आसले, एकलो फारिजेव आनी एकलो सुंकागार. आनी जर पळोवंक गेल्यार फरिजेवान जेजूक ह्या देवाक कितें म्हळें, कोणा विशयान सांगलें? कोणा विशयान सांगलें? ताणें ताचेच विशयान सांगलें. हांव ह्या सुंकांगारा बरी न्ही, हांव हप्त्यांत 2 फावटी उपास करता, उपास सगळे पाळटा, बरी जिणी जियेता. आनी ताणें देवाक तो सांगीत गेलो, देवाक सो सांगीत गेलो. आनी ताणें पवित्र पुस्तकाचें उतर आयकूंक ना. आनी थंयसर रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रांत अध्याय 3 ओळ 20 आनी 3 आमी वाचता, आमी सगळे पातकी जावन आसा. हे संवसारांत जल्मले सगळे पातकी जावन आसा आनी ह्याच पातकांत आमी आसा म्हणटा पवित्र पुस्तक. जेन्ना फरिजेव म्हणालो हांवें सगळें बरें केलां, हांवें कसलेंय वायट करूंक ना, तो पवित्र पुस्तकाच्या उतराच्या विरोध गेलो. कित्याक पवित्र पुस्तक म्हणटा आमी सगळीं पातकी जावन आसा आनी देवाचें भोगसणें आमकां सर्वांक गरजेचें जावन आसा. पूण दुसरो मनीस त्याच उतरांत उपरांत आमी पळयता रोमाकारांक बरयल्लें पत्र अध्याय 3 ओळ 20 आनी 4. तरी पूण देवाचे कृपेच्या उदार देण्या वरवीं जेजू क्रिस्ता मारिफात मेळटा ते सोडवणे उद्देशी देवाचें नितीवंतपण मनशाक लाभता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. आमी आमचें सल्वासांव जोडून घेना तें देवान आमकां दिवंक आसा. आमी अशेंच जायते फावटी देवा मुखार सांगता हांवें अशें केलां, तशें केलां, हांवें म्हज्या जिणेंत दार तेरे केल्यात, जायतीं मिसां हांवें भेटयल्यांत, जायतें बरेंपण केलां आनी तुवें म्हाका सर्गार व्हरचेच म्हूण सांगूंक गेल्यार देव व्हरता की ना? देव व्हरता की ना? आमी फारिजेवाचो जागो घेता. जर आमचें काळीज बरें आसा आमी देवा तावन सर्ग आमी जोडूंक जायना. देवान तो ताच्याच देण्यांनी दिवचो जावन आसा आनी आमी आमकांच खालतें करूंक आसा. सॅक्रिफीस उरतो न्ही, खालतेपण उरतें जावन आसा. सुंकागार हेंच करी लागलो. तो देवा तावन कितें आशिल्लो? देवा तावन तो काकुळत आशिल्लो. फरिजेव आशिल्लो नीत. जेन्ना फरिजेव म्हणालो हांवें सगळें जिणी नितीन चल्लां, म्हाका तुवें नीत दिवंक आसा, कित्याक हांवें बरें केलां, त्याच खातीर सर्गराजार म्हाका व्हरूंक आसा, म्हाका नीत जायचें. सुंकागार म्हणालो म्हाका नीत जावंक म्हजें तें कांयच ना, वायट हांवें केलां, म्हाका तुजी काकुळत जायचें. आनी अशेंच दुसरें जावन आसा 2 मागणी. 2 मागणी. पयलें मागणें फरिजेवान केल्लें. फरिजेवान मागण्यांत देवा लागीं कांयच इसारोंक ना. बगार ताणें देवाक आपणा विशयान सांगलें, हांवें तें केलां, हांवें हें केलां. जायते फावटी आमच्या जिवितांत कश्ट येतना आमी हेंच सांगचें आसा, हांवें जायतें देवा खातीर केलां, जायत्यांक हांवें उपकार केला, जायती मागणी हांवें केल्यात, देवान म्हाका अशें कित्याक केलां? म्हाका बरी नीत जायची आसली, देवान कित्याक म्हजें तें वायट केलां? आनी दुसरें मागणें जावन आसा, सुम्या काकुळट म्हजी कर, कित्याक हांव पातकी जावन आसा. आनी हेंच मागणें देवाक मेसवलें. आनी तिसरें जावन आसा 2 तरांची परगटणी. जेजून एक परगटणी केली आनी म्हळें तांतलो एकलो मनीस देवाक मानवून गेलो, आनी एकलो मनीस देवाक मानवून आसतना
गेलो. 2 परगटणी जेजून केली. ही परगणी करीचे तर थंयसर 2 संगती आसात. एकलो मनीस आपणा विशयान बरें सांगतलो तो मानवान आसतना गेलो. एकलो मनीस आपणाकच खीळ लेखतालो हांवें पातक केला तो देवाक मानून गेलो. हेच अवकरिसाचें मागणें हे सगळें मीस कोणाचें जावन आसा? फरिजेवाचें की सुंकागाराचें? आमी मीस भेटयता ते कोणाचें जावन आसा? ते कोणाच्या मागण्याच्या रितीन आसा? सुंकागाराच्या मागण्याच्या रितीन आसा. जर तुमी मिसाचें बलिदान समान ध्यान दिवन पळयतात पयल्या हंतार प्राजिताची रीत आसा. प्राजिताच्या रितीन आमी आमचें हृदय बडोवन सांगता सोम्या काकुळकर क्रिस्ता काकुळकर सोम्या काकुळकर. आमी हेच सुंकागाराचें मागणें हर एका मिसा वेळार अरांबार सांगता. ताचे उपरांत ह्या जग ती काल्स उखलून सांगता हे रगत जेजून आमच्या पातकां खातीर वरयलेलें आमच्या पातकां खातीर वरयलेलें. ताचे उपरांत आमी आमच्या बापा मागणें म्हणटा आनी सांगता जशें हांवें दुसऱ्यांची पातकां भोगशिल्यांत तशें म्हजीं पातकां तूं भोगोस. परतून एका सुंकागाराचें मागणें. उपरांत जेजूक आमी सेवंक वतना म्हणटा जेजू तुवें म्हज्या भितर येवंक हांव फावो न्हय. एक उतरान म्हाका तुज्या उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. परतून एका सुंकागाराच्या मागण्या बरी आमी मागता. जावं बरो हें एवकरिसाचें बलिदान श्रेष्ठ बलिदान पूण हें बलिदान एका सुंकागाराचें मागणें जावन आसा. हांव काकुळकर सोम्या हांव पातकी. आज तुमच्या मुखार 2 वाटे आसात. तुमी देवातावन नीत आशेत या देवातावन काकुळत आशेत. खंयचे आशेतात? काकुळत आशेतात. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. जर तुमी बरें काम केलां तुमी नीत आशेतात जाल्यार आज नीत घेवन तुमी घरा वेतल्यात. पूण जर तर तुमी काकुळत आशेतात तुमी काकुळत घेवन देवाक मानवत तसलें जिवीत जिवन आज वेतल्यात. हेच खातीर प्रत्येक तरान ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागया देवा आमची नीत न्ही बगार काकुळत तुजी आमकां दी. ह्या काकुळतीच्या वर्सा हेच काकुळते खातीर प्रत्येक तरान ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागया तुजी काकुळत म्हज्या वयर दाखय. आनी तशेंच जें कितें आमी मागता तें तुज्या कुशे प्रमाणे आसल्यार तें तूं म्हाका फावो कर. हें आमी मागता त्याच क्रिस्ता आमच्या सुमे मारिफात आमेन. काणिकेचें गीत. हे सौम्या जीवन म्हजें जें म्हाका दिल्लें तुवें ओपोन दिता सर्वस्व म्हजें येवल्या पैना सोबे देणी तुवें दिल्ली म्हाका तुका भेटयता सगळी आधार तूं सोदी तूं म्हाका सक्सांव तुजी सरकाळी गे सोम्या जीवन म्हजें जें म्हाका दिल्लें तुवें ओपोन दिता सर्वस्व म्हजें येवल्या पैना सोबे हे सौम्या जीवन म्हजें हे म्हाका दिल्लें तुवें ओपोन दिता सर्वस्व म्हजें येवल्या पैना सोबे. म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्पदुदार देवापाक मानता तसलें जावं दी म्हणून मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मना कडेन नेहमीक आमच्या अख्ख्या पवित्र विचारवाक सर्वस्वर म्हणून घे. महिमेवंत देवा आमच्या बापा तुका आमी भेटयता त्या देण्यांचेर तुजी दिश्ट घाल. अशें आमची सेवे वरवीं तुका अदीक महिमा आमी दिवंक पावो हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवें. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं
तुमचे सवे आसो आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वीस पोरातय उबारता सर्वेस्पोराक आमच्या देवा दिन वासुया पळय अशें आमी करूंक फाबू सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पदवेदारांनी ससनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व तै जेजू ख्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नेतीचो आनी आमच्या फायद्याचो पातका वरवीं तुजी भुरगीं तुजी इश्टागत सोडून पयस गेल्लीं तरी तुज्या पुताच्या रक्ता वरवीं आनी पवित्र आत्म्याचे पदवेन तुवें तांकां परतून तुजे वेंगेन घेतली जसो तुज्या पुता आनी पवित्र आत्म्या बराबर तूं बापा संपूर्ण एक तशेंच ती संपूर्ण एक जावच्या तुजे पवित्र सभेंत तूं ताका एकठांयताय तुज्या जिनस्वरा कृत्यत्वांनी तुजी जणवाय वाकणशाक तूं तांकां तुजी परजा जावंक आपयताय तांकां तूं क्रिस्ताची कूड आनी पवित्र आत्म्याचे मंदिर करताय देखून देवदूतां सर्व दळबरां सांगाती संतोषान आमी तुजी स्तुती गायता पोवी दळबारांचो सर्वेस पोरतो सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवान सर्गी तुका जय जय सर्वेच पोराचे नावे येता ताकाचे सर्गी तुका जय जय बापा करूस तूं पवित्र तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्रत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावन ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले सुकुशेन कश्ट मेळोवन सोंसोवेच्या आदी ताणें उडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्याची सांग दिलो आनी म्हणे हो तुमी सुमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पणची तेच बरी जेवण ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्याची सांग दिली आनी म्हणे तुमी सुमेस घेयात आनी हांतले पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्नीक कराराचें हें रगत पातकांचे मोक्षणे मेळच्याक तुमचे पसोत आनी सुमेस मनशा पसोत तें वारवतलें हे म्हज्या उडासाक करात भावार्थ सोगोट परगटुया जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतलो जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतलो बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जन्मपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडोवण्याची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतला आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवान बापा लुईस पावल आमच्या गोवळी बापा आनी सगळे याजाकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमोगांत वाडय पुनर्जन्मपणाचो भरोसो मेल्यान त्या आमच्या सर्व भाव भयणींची काकुळट कर तांकां आनी तुजे इश्ट खातीर मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता हांवकार मरये देवाचे मळे संगती
भाग्यवान जोजे तिसपती भाग्यवान धर्मदूत आणि सर कळे तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू संगता, त्याच जेजू थंय, पवित्र आत्म्याच्या एकवटान सर पदवेदार बापा, सर वंदनानी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या चडवंदराची याचना मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन दीर्घ घेवन म्हणोवया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सगळ्या जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दीस पडटो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमची चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बगूस, आनी आमकां त्राण्यान पडोवन दिनाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. सरस्परासूर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस काय आमकां दी. सर्गींचें बाग आनी आमच्या सोडून जेजू क्रिस्ताची येणे बरोवशा नत्रेक तिळांत आमकां तुजे उदारका कुर्तीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय. की पदवी आणि महिमा तुझी ससनाच्या ससना. सुमे जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मतांक म्हणय, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावर्ताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुजी येताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सुमेची शांती सदां काल तुमचे सुमे आसूं. तुमच्या इसवी असो. माय मागोसो गुरचावन एकामेकाक शांती दियात. देवाची शेळये संसाराची पाप काटेले, आमची काकूत कर. देवाची शेळये संसाराची पाप काटेले, आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतेले, आमकां शांती दी, आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ते शेळीच्या जीवनाक आपयलेली ती सुभागी. सम्या तुमची तुमची म्हाका बक्षोना. तुज्या तुमच्या उतरांस म्हाका भलायकी मेळटली. काळसा रावोंक आयिल्ल्या मोगाळ जेजू मुझ्या, तुका हांव वंदिता, तुजी स्तुती गायता. काळसा रावोंक आयिल्ल्या मोगाळ जेजू मुझ्या, तुका हांव वंदिता, तुजी स्तुती गायता. क्रिस्तान आमचो मोग केलो आनी आमच्या खातीर दमदमीत परमळाची बली कशी आपणाची सग देवाक ताणें भेटोवन दिली. प्रार्थया. जेजूच्या आनी आमच्या मोगाळ बाबा, तुज्या संस्काराचो आमकां परिपूर्ण फळ फावो जावं. ताचे वरवीं आमकां जेजूच्या मरणांत आनी पुनर्जीवनपणांत वांटो मेळ्ळा. तर जें कुणें रुपान आमी संभ्रमोन घेतला ते ह्या जिवितांत सतान आनी सर्गार संपूर्णयेन आमकां मेळाचें कर. क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं.
तुमची सवय आसूं सर्पद्वेदार देव बाप आणि पुत्र आणि पवित्रत्म तुमचेर आशीर्वाद घालून आमेन वचून येयात क्रिस्तचे शांतीन हांव तुमकां धाडटा देवाचे वरपता शिगुणाचे वाटेन सोम्या म्हाका सलय कुर्बे देण्यान तुज्या पद्मो मुसोन येतय बेसांव घालून तुजी सदांच म्हाका वागय शेळे काळीस हे मोगान तुज्या पेटय कश्टांत वासताना जामोजो आधार पॉयन मोजे करताना दयेन म्हाका तुरा सतावार चलताना मोजे संगीरा अणवारान पडताना सांबाळ म्हाका तूं धर शिगुणाचे वाटेन सोम्या म्हाका सलय कुर्बे देण्यान तुज्या आत्मा मुसोन येतय बेसांव घालून तुजे सदांच म्हाका वागय शेळे काळीस हे मोगान तुज्या पेटय